मोगाच्या भावा भयणीनो, हे वर्सभर ह्या उत्सवीक वर्सान आमी बरवाशाचेर नियाळ्ळा आनी आयची परब पासून बरवसो आमकां दिता. बरवसो आमकां फटयना, पूण बरवसो म्हटल्यार कितें? एका मनशाचेर आमी दवरता काय ना. एका मनशाचेर बरवसो आमी दवरिना. जायते पावटी तुमी घडये म्हटलां आसतलें, फादर ह्या एजंटाक पयशे दिले सर्विसेक आनी एजंट फटोवन गेलो. हे स्किमीन पयशे घातले आनी ती स्किमूय ना आनी पयशे घेतलो मनीस ना. आमी बरवाशान कितें कोत्ता दिता, पूण आमकां फटयतात. पूण आमची घरचीं, आमची कुटुंबाची वांगडी ताचेर विस्वास दवरलो जायतो आयज ती आमकां फटोवन गेली. मोगाच्या भावा भयणो, जेन्ना आमी मनशांचेर बरवसो दवरता तेन्ना मनीस आमचो बरवसो विस्वास घात करूंक शकता. आतां करून आमी कोणाचेर दवरूंक जाय? आमी देवाचेर दवरूंक जाय, जेजूचेर दवरूंक जाय. आनी जितले पावटी म्हजो बरवसो उणो जाता, हांवें कुर्साचेर नदर मारूंक जाय. बरवशाचो प्रतीक ह्या कुर्साचेर जेजू मेलो. ताणें आमचो मोग केलो की ताणें आपलो जीव आमचे खातीर दिलो. हो तो बरवसो दर एका क्रिस्तावान नियाडूंक गरज. काडा काडा देव आमकां बरवसो दिता. आयच्या पयल्या वाचपान पळयात, जेन्ना आदाम ईव पातोक कोत्ता, मनीसकूड सोकलाक कशें पडटा, तांच्या जिवितान काडूक येता, दिसना, निराशेपणान ती पावतात, तरीक आसतना तांकां बरवसो आसना, पूण देव बरवसो तांकां दिता. एक नवें जिवीत दिता. तांचे सरशी एक बरवशाचो करार कोत्ता. दुसऱ्या वाचपान बागेवन पावलू आमकां सांगता, आमकां सगळ्यांक एक हेतू आसा जिवितान. ऑल ऑफ अस हॅव पर्पज इन लायफ. आमी बिस्तीन संवसारांत येवंक ना, आमी बिस्तीन वाडोवं ना आनी एका दिसाक बिस्तीच आमी मरची ना. तूं तरी हांगा आसा. दॅर इज अ पर्पज इन लायफ. आनी वॉट इज दॅट पर्पज? कितें आमचो हेतू? जशे परी देवान जेजून हो बरवसो आमकां दिलो, तोच बरवसो आमी दुसऱ्यांक दिवंक. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान मोगाच्या बाबा भयणो, सोरवुंडाराक रावताले. देवान प्रवादी धाडले, बऱ्या मनशांक धाडले, राजांक धाडले. आतां रावताले सोरवुंडार येतलो, कित्याक सगळे त्रास कश्ट तांकां आसले. आनीक ह्या संदर्भान देव मारयेक तयार करता. पातका विणे तिका दवरता. कित्याक? हो बरवसो आपल्या सोरवुंडार, आपल्या पुता उदेशी दुसऱ्यांक दिवंक. आनी काय बरें, आयची वड बुडवो गाब्रिएल म्हणटा, देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. आयज मोगाच्या बाबा भयणो, हे सोत आमच्या जिवितान व्हरुया. जायते पावटी घडये आमी जायती पुस्तकां वाचता. भावार्थाचेर, बरवशाचेर एक याज्ञ कसो हांवें जायती पुस्तकां वाचल्यान, पूण ही पुस्तकां तुजें बरवसो तुज्या मनान वाडयता. ऑल दीस बुक्स आर गुड, बट दे एनरीच युअर फेथ इन युअर मायंड. तुज्या मनांत वाडयता. पूण जेन्ना सादी मनशां हांव रितीराच्या घरांत आसता, सादी मनशां व्हडलें शिकोप ना, ती येवन म्हणटात, फादर देव सांडचो ना. कितेंय जिवितान जावं, देव केन्नाय सांडचो ना. काय बरी थियोलॉजी तांच्या जिविताची, सादी थियोलॉजी. देव आमकां सांडचो ना. कितें दाखयता? बरवसो आमकां फटोवचो ना. जायत्यो गोवायक्यो हांव म्हज्या जिवितान पळयतां, जेन्ना लोक येवन सांगतात, आनी तांतली एक हालींच म्हाका दिसता, जेन्ना आमी एकामेकाची गोवायकी आयकता, जेन्ना आमी एकामेकाची टेस्टमनी आयकता, तेन्ना भावार्थ आनी बरवसो न्हूय आमच्या मनान, पूण आमच्या काळजान वाडटा. सप्टेंबराच्या म्हयन्यांत एक फोन कॉल म्हाका आयलो. हांव ह्या कुटुंबाक वळखतालो. एक भयण, ताचो भाव
खूब गंभीर आसलो. आनी जेन्ना फोन करून सांगलें, फादर तूं सोतेसांव लावंक यो. हांव कामान कितें तरी बिजी आसलो. हांवें म्हटलें आयजूच येवंक जाय, फाल्यां येवंक जायना. आनी ते म्हणूंक लागले ना, आयची रात म्हज्या भावान काडल्यार बरी आसा. आनी ताका लागून हांव भियेलो आनी हॉस्पिटलान सोतेसांव लावंक गेलो. जेन्ना हांव गेलो, मोगाच्या बाबा भयणू ताची परिस्थिती खूब गंभीर आसली. लंग्स ताचे इन्फेक्शन जाल्लें. आनी वडकोतल्या नर्सिंगा विचारलें तो कसो आसतलो. आनी तो म्हणूंक लागली, फादर ताचें कंडिशन बरें ना. तूं ताच्या आवयक प्रिपेर कर, तयार कर, कितेंय आयच्या दिसाक जावंक शकता. ताका धोको बसत. प्रिपेर इज मदर सो दॅट शी शूड नॉट गेट अ सडन शॉक. हांव चिंतालो कितें सांगचें. हांव आयिल्लो बरवसो दिवंक, पूण एक आनी कितें म्हज्या मनांत जालें. हांव जेन्ना बेडा सरशी पावलो, जेन्ना हांवें पळयली एक सादी आवय आपल्या पुता खातीर रडटा. दूख तिका जाता, पूण तरीक आसतना देवाचेर बरवसो करून तेर्साचें को ती आनी तिची भयण दोगांयनी मागणें करताली. तांचे बरोबर हांवें मागणी केलें. म्हजोय बरवसो तांकां पळोवन वाडलो. सोतेसांव दिल्या उपरांत हांव घरा गेलो. आनी थोड्या दिसान परतून तांणी फोन मारून सांगलें, फादर म्हजो भाव इम्प्रूव जाता, पूण तरीक आसतना कंडिशन डेंजरस, क्रिटिकल आसा. थोड्या सुमाना फाटल्यान हो भुरगो बरो जावंक पावलो. हांवें फोन मारलो गेल्या म्हयन्याक. तांणी म्हटलें, फादर तालिगांव हॉस्पिटलान ताका शिफ्ट केला. आनी जाले 4-5 दीस फाटीं तांणी मोबायलाचेर मॅसेज घालून म्हाका म्हटलें, फादर तुमी फ्री आसात, म्हाका येवंक जाय कुर्सार सरशी, देवाची बेसांवां घेवंक जाय. म्हजो पूत जो मोरपाचो आसतलो, मरणाचेर तोरणेर आसतलो, बरो जालो, ताका देवाचे लागीं म्हज्या फुर्साचे लागीं हाडूंक हांव चिंता. मोगाच्या बाबा भयण हांव कित्याक सांगता, जेन्ना आमी एकामेकाची ही टेस्टिमनी आयकता, आमच्या काळजांत जाता वय देवान तरी हे संभव केला, म्हज्याय जिवितान कोत्तलो. हांव म्हणिना सगल्यो मिलाग्र्यो घडये देव बरो कोत्तलो, पूण थोड्या मिलाग्रींनी देव घडये आमी सोंसता, तातूंत आमकां आदार जाता. जेजूचेर नदर मारुया. जेजू कुर्सार मेलो, पूण ताका बड देवान फावो केलें. आयज तूं म्हाका आयकताय आनी मी सोमतोच घरा वचून आयज तुज्या जिवितान कसलेय निराशीपण आसो, मोगाच्या बाबा भयणो तुवें व्हड वचाची गरज देवाच्यान जायना. तसलें कांयच ना. देर इज नथींग एंड एब्सोल्युटली नथींग इम्पॉसिबल विथ गॉड. कोणीय तुका म्हणो जावचें ना, एक खबर जावचें ना. जशें परी म्हाका सांगलें, आनी पूण हांवूय ताच्या बरवसो धरलो. आयज तुज्या जिवितान कितेंय जावं, खंयच्याय परिस्थिती आसो, यू मस्ट हॅव रीच टू द डेड एंड ऑफ युअर लायफ, यू सी नो फ्युचर, कांयच दिसना. इन दॅट ब्लीक फ्युचर, इन दॅट डार्कनेस यू सी दिस वर्स, देवाच्यान जायना, तसलें कांयच ना. देर इज नथींग इम्पॉसिबल विथ गॉड. आयज वो बरवसो आमकां मारिया शिकयता. मारिकूय दिसूंक ना, 30 आनी 3 पिरायेचेर म्हजो पूत सोंपलो, कितें जातलें हें तिणेंय चिंतूंक ना. आनी मोगाच्या बाबा भयणो तिका सोजमो नासल्यो जायत्यो वस्तू, पूण जें तिका सोजमोतालें म्हटल्यार तो बरवसो. हांव आसा देवाची चाकून, तुज्या उतरा परमणे, तुज्या येवजणे परमणे म्हजें सवें घडो. आनी दुसरे सुवातेर मोगाच्या बाबा भयणो हो बरवसो आमी दुसऱ्यांक दिवंक जाय, आमकांच मेवल्यार जायना. आयज जायते फावटी आमी पळयतले सगळे कडेन नेगेटिविटी. पेपर उगड, कितें जाल्लें आसा. तुमी जाणात कितें जालां गोंयांत उजो लागून कितले जीव सोंपून गेले. आमी सगळे कडेन पळयता, आमी म्हणटले हांगा आनी कितें आसा, हांव आनी एकलो कितें करतलो, म्हज्या जिवितान आनी कितें करूंक जाता. आनीक ह्या नेगेटिविटीन, ह्या निराशीपणान हांवूय एक निराशी जाता. आतां कारण मोगाच्या बाबा भयणो आयज दर एकल्यान आपणाच्या हातान हो बरवसो घेवंक जाय. तरणाट्याचो रितीर आसलो. एका फिरगोजीची तरणाटी आयलेली.
आनी सांजेच्या वेळार दनपारच्या वेळार तांकां ग्रुप्स करून तांकांच तांचे मदें आमी विचारता तुमी तरणाटीं कशीं तुमच्या गांवान तुमच्या पवित्र सभेन इगोजेन कशें तुमच्यान जेजूक गोवाय दिवंक जाता आनी तींच डिस्कस करतात गांवचे प्रॉब्लम आनी ती एकलो येवन उलयता आनी म्हाका उगडास आसा एक तरणाटो तसो ग्रूप डिस्कशन जाल्या उपरांत असो उलयलो आनी तो आपल्याच गांवच्या तरणाट्यांक सांगतालो पडे आमच्या रस्त्याक लागून जायते त्रास आमकां जाताले ह्या रस्त्याक लागून 108 टायमार हे नासले कित्याक रस्तो सारको नासलो आनी आमी जायते गांवच्या लोकांनी एक भाशेन प्रोटेस्ट केले आपलो ताळो उबारलो पूण म्हजो पाय हातून केन्नाच वचूंक ना आनी ताणें म्हटलें तुमी कोणूच हे वचूं नाकात कित्याक हें बेकार आसल्या मनशांचें काम आमकां नाका तुमी बरे भाशेन शिकात व्हडली जायात असल्या कामांनी पडो नाकात हे पांयचे सदांच म्हणणें आसलेलें आतां म्हणूंक लागलो तुमी जाणात कित्याक ती जाणा आसलेली एका दिसाक पांयक काळजाचो आताक आयलो आनी तोच जालें रस्त्याक लागून ही 108 टायमार येवंक ना आनी पांयचो जीव ह्या पुताच्या खाक्यान हो पांय सोंपलो आनी हो पूत म्हणूंक लागलो हो भुरगो म्हणूंक लागलो आय हॅव लर्न्ड अ लेसन बट आय हॅड टू पे अ ह्यूज प्रायस आय हॅड टू लूज माय फादर हांव एक व्हडलें लिसांव शिकलो पूण हें लिसांव शिकपाक म्हजो पांयक हांवें वगडावचो पडलो आयज मोगाच्या बाबा भयणो जेन्ना ताच्या पांयचेर आयले ताका गोमले कितें गांवचो लोक उलयतालो तो जेन्ना ताचो पांय सोंपलो तेन्ना ताचे दोळे उगडले कित्याक लोक बोवाळ मारतालो तो आयज मोगाच्या बाबा भयणो आमी बोरवाशाची मनशां जावया केन्ना आयज फाल्यां पोरां जेन्ना म्हाका गरज पडटा तेन्ना ना एक भाव म्हणटालो फादर आय रिग्रेट कित्याक हो जर्मनीत आसतालो इंजिनियर भाव आनी सदांच गोंयांत तो व्हिडियो कॉल करतालो जाणटी आवय बापूय ताची आसलेली आनी व्हिडियो कॉलाचेर सदांच बापूय ताका म्हणटालो आरे घरा यो थोडे दीस हॉलिडे घे पूण हो पूत घरा येवंक मातसो वयर सकयल जातालो कित्याक ताचें काम बरें आसलें प्रमोशन आसलें अशें न्हय तो आवय बापायचेर रागार आसलेलो खूब मोग कोत्तालो आनी जितलेय पावटी आवय बापूय म्हणटाले अरे 2 दीस घरा यो हांगा यो घर पडे सारकें कर आमची खबर घे तेन्ना हो पूत म्हणटालो पाय तुज्या 75 बर्थडेक हांव येतां जालीं 2 वर्सां उरल्यान तुजो बर्थडे फुलोवया व्हडलें फंक्सांव करुया असलो बर्थडे आमी सेलिब्रेट करुया जितले पावटी पाय म्हणटालो घरा यो जालें पाय तुज्या 75 वर्साच्या बर्थडेक हांव येतां पूण मोगाच्या बाबा भयणो पाय बारीकशी पिडा जाली आनी 2-3 दिसांनी पाय 74 वर्सांचेरूच सोंपलो हो पूत 75 वर्सां सेलिब्रेट करूंक येवचो आसलो तो पूत बापायच्या मरणांक 74 वर्सांक पावलो येवंकूच पडले मोगाच्या बाबा भयण हांव कितें सांगता आमी मागीर रावचें न्हय जशें पुतान म्हटलें 75 वर्सां जातूच पाय फुलोवया तुजी बर्थडे आनी तेन्ना म्हणल्यार पाय मेलो आयज मोगाच्या बाबा भयण आमी मागीर रावतले तेन्ना म्हणल्यार परिस्थिती मरण कोबार जातली हांव मागीर बरो जातलो न्यू इयराक बरो जातलो तेन्ना म्हणल्यार तुजो कुटुंब कोबार जालो हांव मागीर बरो जातलो मागीर म्हजो ताळो उगडटलो तेन्ना म्हणल्यार आमचें गोंय देश पर्यावरण कोबार जावंक शकता ताका लागून आयज आमी सगळीं बरवाशाची मनशां जावया फाल्यां आमकां जातलें आमी रडटले हांव तशें न्हय पूण आमच्यान बरवसो आमी दिवया आमच्या कुटुंबान बरें तें उलोवया नेगेटीव सगळ्यांच्यान उलोवंक जाता इट डजंट टेक एफर्ट्स टू स्पीक नेगेटीव पूण बरें उलोवपाक एफर्ट्स जाय एक बरें उलयतलो घरान बाय तूं बरें कोत्ता इगोजेन बरें उलयतलो नेगेटीव सगळे उलयतात
समाजान हांव बरें उलयतलो बरवसो दितलो दर एकलो कोण निराशे आसा ताका हांव म्हणटलो देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना देवाचेर विश्वास तूं दवर आयज तुजी परिस्थिती कितेंय आसूं नेगेटीव जेन्ना उलयता वी एट्रॅक्ट नेगेटिविटी पण पॉझिटिव्ह जेन्ना उलयता बरवसो उलयता वी एट्रॅक्ट होप आनी ताका लागून आयज हो विचार तूं घे मारियेच्या जिवितान जायतें घडलें पण मारिया नेगेटिव्ह जावंक ना निराशी जाली खरी पण बरवसो सोडूंक ना आयज मोगाच्या बाबा भयणू जिवितान वयर सकयल जातलें तुज्या म्हज्या आमी निराशी जातले मनीस कशे रागार जातले पूण बरवसो आमी सोडूंक जायना जिवितान कितेंय सांडल्यार जाता पण बरवसो सांडल्यार सगळें सांडटा आनी ताका लागून ह्या वेळार आमी आमचे दोळे धापूया एक निचूळ घेवया दोळे धापून तुकाच तूं सांग आयज ह्या परबेक हांव आयलां समथींग डिफरंट आय वील डू इन माय लायफ कितें तरी वेगळीच परब जावं दी म्हजी उतरां बरवशाची जावं दी हांव जेन्ना भायर सोदतां इगोजेंतलो बरवशाचो मनीस हांव जातलो खंयसरूय हांव गेलो बरवस हांव दितलो सगळेंच खबर जावंक ना नवें करूंक जाता हो बरवस हांव दितलो हे संकल्प आयज दूर एकल्यान हांगा आसा आनी म्हाका कोण आयकता तांणी घेवचो बरवसो हांव दितलो खंयसरूय जावं म्हज्या जिवितान हो दुसऱ्यांक बरवसो दितलो आनी कसली उतरां देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना देर इज नथींग and absolutely nothing impossible with God हे म्हणूंक बरवसो वाडूंक आमकां आदार मागुया आमेन.